पहिली 7 तारखेक मार्केट कमिटीची सब कमिटी आ मार्केट इंचार्ज एज अ चेअरमॅन म्हणून हांव आसा. आमचे अन्वी कोरगांवकर, मागीर विकास आरोलकर, बाबरा आणि किशोरी कोरगांवकर हेंच्यांनी मेळून आमी एक मिटींग घेतलेली आनी आयज आमची कावन्सील मिटींग जाली. तेतून डिस्कशन जे जालें ह्या डिस्कशनान येणारी चतुर्थी जी आसा 7 तारखेक त्या चतुर्थीची प्लॅनिंग म्हणजे माटोळीचें सामान, मागीर म्हणजे मार्केट प्लॅनिंग, माटोळी सामान, मागीर लायटीचे सामान जे घेवन बसपी आसता, पाट घेवन बसपी आसता, फ्रूट घेवन बसपी आसता, ह्या सगळ्यांची जी तयारी करपाक जाय ती प्री प्लॅनिंग, त्या खातीर आयज मिटींग आसली. आनी आयज प्रेस जी कॉन्फरन्स जाता ती मार्केट कमिटीची एक तुमच्या खातीर पावपाक, लोकां कडेन मेसेज पावोवपाक हांव सांगता. फाल्यां पावसा खातीर आमकां मार्किंगूय करपाक मेळोंक ना. फाल्यां आनी आयतार म्हणजे शेनवार आयतार आमी मार्किंग करतले. आणि वेंडर्स जे आसा तांकां सोमारच्यान मार्केटान जे आमचें ऑफिस आसा, जे MI आसता, सुपरवायझर आसता, त्या ऑफिसान आमी टोकन दवरतले. प्रत्येक वेंडराक खबर आहा, वेंडर जे आसता ते कॉमन आसता बसपी, तांकां प्रत्येकाक खबर आसा. विथ आधार कार्ड तेंच्यांनी आपली कॉपी घेवची झेरॉक्स आनी मार्केटान वचपाचें ऑफिसान आनी आपलो टोकन जो आसा तो घेवचो. आमी मार्क करतना रोडार सायज मार्क करतले कितें आसा ती ठरयल्ल्या प्रमाणे, आणि तशेंच तेचेर नंबर घालतले. सो त्या नंबरार पयलीं लोकांनी वयचो, आपलो जागोचे नंबर कितें आसा तो नंबर वचून थंय आधार कार्ड घेवपाचें, वचपाचें आनी आपलो टोकन घेवचो. सो सोमारच्यान किंवा मंगळारच्यान माटोळी 3 दीस लागता. सो 3-4 दीस ते लागता तेंच्यांनी आपली बसपाची, थंयसून तेंचो सोंपोचें कलेक्शन आहा तो जातलो. आनी सोमारच्यान जर खंयचो वेंडर जो कितें डेकोरेशन सामान, कित्याक डेकोरेशन पयलीं लागता, डेकोरेशन सामान, पाट, मागीर कितें लायटीचें सामान आसा, कितें आसा ते तेंच्यांनी सोमारच्यान बसल्यार काय हरकत ना, अशा प्रमाणे जातलें. तशेंच आमी रिक्वेस्ट केला मार्केटान जे आमचे हे आसा, मार्केटान गणेश पुजन जाता, त्या गणेश पुजना खातीर क्लिनींग जे जावपाक जाय, कारण डस्टबिन्स जे लागता, महाप्रसाद आसता, त्या खातीर ती अरेंजमेंट जी केल्लेली आसा ती आमी तेंचे बद्दल उलयल्लेले आसा. तशेंच एप्रोक्सिमेटली पळोवपाक गेल्यार जवळ जवळ 350 ते 300 असे वेंडर्स जे मार्केटान आसा तेंचे सुरळीत प्रमाणे जावचे. जशें आमी ठरयलें की गेल्या वर्सा तुमी पळयले आसतले, शकुंतला कडेन लेफ्ट स्ट्रेट लायन थंय माटोळीचें सामान लागता. मागीर शकुंतला कडेन ती एरिया आमी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दिता, फरसाण बी तशें दवरपाक बायलां खातीर. फ्रूट वेंडर्स जे आसा तेंच्या मदीं आमी लायटी हे ते तशें घातलेले. तशेंच ह्या वर्सा JK वायन जी लायन आसा, म्हणजे कपडे वेंडर्स जे आसा पॅराडायज पर्यंत स्ट्रेट JK वायना कडल्यान थंय आमी मदीं स्लॉट दवरलेलो आसा मार्किंग करून. जर एक्स्ट्रा वेंडर्स कितें जाले जाल्यार तांकां आमी थंय एलोट करतले. तशा प्रमाणे आमी प्लॅनिंग केल्लेलें आसा. तशेंच हे फायर क्रॅकर्स जे आसा ते टॅक्सी स्टँडा भायर तुमी पळयला आसतले, वर्सा टॅक्सी स्टँडा भायर जाता, म्हणजे भायर एक स्ट्रेट लायन लागता त्या खातीर. आनी तेंचो एक इश्यू आसलो की थोड्यांनी कोणी 1-2 जाणांनी पेमेंट करपाक ना, करूंक ना. एडवान्स पेमेंट जावचो. प्रत्येक मुद्दम कळयता तुमच्या प्रेस नोटा कडल्यान की एडवान्स पेमेंट जो आसा, बाबा 10 दीस घालतले जाल्यार 10 दिसाचो एडवान्स पेमेंट म्युनिसिपालिटीन पे करचो आनी मागीर तेंच्यांनी स्टॉल घालचो. तांकां आमी संडेच्यान स्टॉल घालपाक परमिशन दिला, स्टॉल घालपाक सद्याक. तशेंच शकुंतला कडले फरसाणेचे जाले. मार्केटांतले गार्बेज क्लिनिंग जे आसा आमी पळयतात, आमचे लेबर्स जे आसा ते हॉलिडे घेतात थोडे, पण आमी प्रोविजन केल्लेले आसा ट्रक आनी लेबर्स तेंच्यांनी सुरळीतपणाने क्लिनिंग करपाक जाय. आनी मार्केटाक हांव प्रत्येक एका वेंडराक विनंती करता, शॉपकिपराक विनंती करता की जाता तितले एकीकडे कचरो जो आसा तो करून दवरपाक प्रयत्न करा. कारण आमची जबाबदारी जशी आसा, आमी वर्करां कडल्यान काम करून घेता, वर्कर आपलें काम करता, तशी आपली जबाबदारी आसा की खंय तरी जाता तितलो कचरो कमी करपाचो आमी प्रयत्न करया. आनी तशेंच सगळ्यांचो सपोर्ट आसतलो. मेन गजाल जी आमी ऑलरेडी ट्रॅफिक पुलिसा कडल्यान मिटींग घेतले आनी ठरयतले की पार्किंग जी आसा तेची वेवस्था, म्हणजे मार्केटाची एंट्री जी आसा, म्हणजे गणपतीचें देवूळ जें आसा, बारीकशी घुमटी, थंय आमी बॅरिकेड घालतले. मागीर मेन दरवाट्यार आमी बॅरिकेड घालतले. आनी कॅनरा बँकेच्या ऑपोजीट म्हणजे स्ट्रेट लायन तो फ्रूट वेंडरा कडेन वयता थंय आमी बॅरिकेड घालतले. तेच्या भायर जी पार्किंग जातली थंय पार्किंग करपाची. आनी मार्केटान गाडयो आमी अलाउड करचे ना. सो प्रत्येक शॉपकिपराक किंवा वेंडराक विनंती करता की मार्केटान तुमचें कितें सामान हाडपाक जाय, कितें हाडपाक जाय, ते सकाळी एक तर हाडचें नाल्यार रातचें हाडचें, जेणे करून तुमकांय काय प्रॉब्लेम जावचो ना आनी सगळें सुरळीतपणे चलतलें. बॅरिकेड येवपाक कितें तरी थंय जर अरेंजमेंट करपाक जाय जाल्यार तेंचेर सामान लायतना मातसो टेम्पररी अशें लावचें की झपकन रिमूव करूंक मेळटलें. कोणाचो जीव वाचता, कितें जाता जाल्यार ती हानी न पावता. तांकां खातीर एक रिक्वेस्ट करता एज अ चेअरमॅन, आमची मेंबर्स आसा तांकां सगळ्यांक घेवन. आनी येणारी चवथ जी आसा ती सुरळीतपणे जावन दी, सगळ्यांक चवथीचो आशिर्वाद दिता. आनी तशेंच प्रेस एंड मिडिया जे हांगासर पावले